चॅरिटी बिगिन्स एट होम म्हळ्यार कसलेय बरे गजालीची सुरवात आपणाल्या घरापासून जावंक जाय अशी इंग्लिशीत एक म्हण आसा। पूण ही गजाल वास्कोच्या पुलीस ठाण्याक लागू पडना अशें दिसता। वास्को पुलिसांनी फाटल्या 6 म्हयन्यांत रस्त्यार थुकून हळशीक करप, भौशीक सुवातेर सिगार ओडप आनी अशे हेर जायते गुन्यांव करतल्या आड 541 केसी नोंद करून कारवाय केल्या। लाखभर रुपया सरकारी तिजोरेन घाल्यात। वास्कोचे पुलीस निरीक्षक नोलास्को रापोस हांणी 3 वर्सां आदीं ताबो घेत सावन ही कारवाय सुरू केल्या आनी ते खातीर लोक तांची तोखणायूय करतात। पूण जेन्ना कांय नागरिकांनी वास्को पुलीस ठाण्याक भेट दिली तेन्ना तांकां कांय विपरीत गजाली दिसल्यो। ठाण्यातल्या मुतारांनी बियराच्यो बाटल्यो कोमिल्ल्यो, कोणशांनी कोर एकठांय करून दवरिल्लो आनी सगळे कडेन हळशीक दिसताली। अशा वेळार लोकां खातीर इतलें बरें काम करपी पुलीस निरीक्षकाचें आपणाल्याच ठाण्यातल्या परिस्थितीचेर दुर्लक्ष कशें जाता असो प्रस्न लोकांक पडला। हे विशीं निरीक्षक रापोस हांकां विचारलें तेन्ना तांणी ताजेर जाप दिवंक न्हयकार दिलो। हे विशीं कांय नागरिकांनी अश्यो प्रतिक्रिया दिल्यो। आमी आतां भितर गेल्लो थंय पळयत जाल्यार इतलो कचरो पडला आनी इतले घाण जाल्या परिस्थिती। दिस इज सपोज टू बी अ फॅसिलिटेशन सेंटर। कोणी जरी मनीस खंयच्याय टायमार त्रासार पडलो जाल्यार तो एक पुलीस स्टेशनान जावं एक हॉस्पिटलान आनी थंय कसले कामाक धांवता। हें आतां गव्हर्मेंट रन ऑफीस फुल्ली एस्टॅब्लिश्ड विथ PI PSI सगळे हवालदार कॉन्स्टेबल सगळे आहा। हांचे कडेन पूण एक सर्वंट ना। टॉयलेटीन जरी तूं वचत थंय बियऱ्यो कोंबल्या इन द कमोड एज इफ इट इज अ फ्रीज। आतां तें कितें हालत म्हाका कांय खबर ना। हांगचो वास्कोचो PI जो आहा लोकांक सिगरेटी ओडटा, कोणाक गुटखा ओडटा, कोण रातचो भोंवता ताका धरूंक भोंवता। इज अ गूड गजाल, हें काम ताणें करपाचें। पूण कसलेंय आतां एक इन्क्युबेशन पिरियड आसा तो करता ते कित्या खातीर